बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्तचे कृपा देवा सोमो आणि पवित्रात्म्या सो एकवट तुमचे सवे आसो जेजू ख्रिस्तातई म्हज्या मोगाच्या भावनो आणि भयणीनो हो दीस आनी ही घडी देवान आमकां दिल्ल्या खातीर ताका आमी अर्गां दिवंक आनी मीस भेटोवंक भाव बांदवपणाच्या स्पिरितान आमी ह्या अल्तारी बोवारी सांगता जमल्यांव आनी आयची देवस्तुती आमकां सर्वांक मिशनरी जावंक आपयता. आमच्या आमच्या बेसांत आमच्या घरांत आमच्या कुटुंबांत आमच्या वाड्यांत आमच्या वावराच्या जाग्यार आमच्या पिरगजेंत आनी समाजेंत आमच्याच तांके प्रमाणे जेजूचें शुभवर्तमान कश्टांत आसल्ल्या असहाय्यक परिस्थितींत आसल्ल्या लोकांक परगट करूंक आनी शांती समाधानाची दूत ह्या हातेरां जावंक आयची वाचपां आमकां उलो दितात. आनी एकच संगत स्पश्ट जाता की कश्टां वेळारी देव आमकां सोंड घालिना, तो आमच्या सांगाता खरोच हजार आसा. आमची फात्यणी आमचो भावार्थ मात्र अस्कत जावं नजो, सडाजे वाडाजे म्हणली शिकोवण आज आसा. तर आयच्या दिसा आमी विशेश रितीर सोमया लागी मागया, सोमया म्हाका तुज्या समाधानाचे हातेर कर. ह्याच खातीर जी अल्लो जावन आसा आसिसीसो सां फ्रांसीस, आज पोवीस सभा आसिसीच्या सां फ्रांसीसाचे फेस्त स्मरण आचरण करतानी तनिया देवाक अर्गां दितात. आनी तो ताच्या जिवितान सगळें ताचे वडपण घरदार सांडून दुबळीकायेची जिणी जियेवन समाधाना खातीर वावुरलेलो आनी समाधाना खातीर ताणें केल्लें मागणें आमी तवळ तवळ म्हणटांव. आनी आज आमी ताचे मजतीन आमच्या आतांच्या कुटुंबांनी विपाडलेलें समाधान फाटी येवंक आनी आमी समाधानाच्या हातेरां जावंक विशेश रितीर कृपा देवा बापा लागी मागया. आमच्या पातकाची दूख धरून पातकांचें बक्षणें मागून नितळ काळजान योग्य रितीर हे मीस भेटोवंक आमकां सामी तयाराय करया. आनी सांगता आतां म्हणया, हांव पातकी सर्पद्वेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनांत चिंतून आनी तोंडांत उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत भाग्यवन सदां सावकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थन मागता. सर्पद्वेदार देव आमची काकुळट करूंक आमची पातकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिवितांत पावूं. प्रार्थुया एक घडीभर दोळे धांपून आजसून मौनपणी सर आमच्या त्या सांवा पासत आमी मागया. मस्त कश्ट आमकां आसात, मस्त त्या सांवा आमचे आसात, भावार्थान ह्या मिसार आमी समर्पण दिवया.
विशेष करून एका कुटुंबान आज मागोंक सांगला. एक कुटुंब आणि आवय मस्त कष्टात संकष्टाच्या परिस्थितीत असतात. आम्ही सकळी या विशेष कुटुंबापासून विशेष रीतीने आम्ही मागिया. देवा दुर्बळांच्या बापा भाग्यवंत फ्रांसिसाक तुवें जेजू सारको दुर्बळो आनी कालतो केलो. ताच्या पावलांनी चलून जेजूचो पाटलाव करूंक आनी तुका मोगान आनी संतोशान एकवटोन जियोंक आमकां फावो कर. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सोमें पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. जोबच्या पुस्तकांतलें वाचप. जोब म्हणालो, म्हज्या इश्टानो म्हजी दया करा, म्हजी दया करा, कित्याक देवाच्या हातान म्हाका मारलां. देव करता तशें तुमी कित्याक म्हज्या पाटीक लागतात? म्हज्या कुडीक कित्याक सुशेग दिनांत? म्हजी उतरां बरोवन घाल्लीं जाल्यार आनी ती एका पुस्तकांत लिखल्लीं जाल्यार लोंगटाच्या इरण्यान आनी शिश्यान खटपाचेर ती कांतोवन सस्नाक उराशी केल्ली जाल्यार कितलें बरें आसतें. पूण म्हजो सडवंदार जिवंत आसा म्हूण हांव जाणा आनी तो शेवटी पृथ्वेर उबो रावतलो. आनी ह्या म्हज्या कातीचो नाश जाल्या उपरांत म्हज्या कुडीन हांव देवाक देखतलो. जाका हांव देखतलो तो म्हजो पक्ष घेतलो. म्हजे दोळे ताकाच पळयतले, परक्याक न्हय. म्हजे भितर म्हजें काळीज अत्रेगान विरोन गेलां. देवाचें उतार हे. देवाचें उदकार. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
सर्वेस पर तुमचे सवे आसू लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या। त्या दिसांनी सोम्यान आनी 72 जाणांक नेमले आनी आपूण वेसो आसलो त्या हरियेक शहराक आनी हळ्ळेक तांकां दोगां दोगां लेकान आपणा मुखार धाडले। तांकां तो सांगा लागलो पिकावळ यथेश्ट आसा पूण वावराडी थोडेस। देखून पिकाच्या दनिया लागीं ताणें आपल्या पिकाच्या शेतांत वावराडी धाडच्याक मागा। वसा तुमी पूण सत्राय करा। सुण्या वाकटा मदे शेळयांक धाडलेले बरी हांव तुमकां धाडटां। वाटेर चिरी जावं बुती जावं वाणो जावं वरी नाकात। वाटेर कोणाय की सलाम मारूंक रावनाकात। खंयच्या घरांत तुमी रिकताना खंयच्याय घरांत तुमी रिकताना पयलें अशें म्हणा समाधान ह्या घराक। समाधान आश येतालो मनीस थंय जी येता जाल्यार तुमचें समाधान ताचें थंय रावतलें। ना तर जालें तुमचें समाधान तुमकांच फाटीं येतलें। त्याच घरा तुमी रावा तांणी दिल्लें खाया आनी पियेया। कित्याक वावराड्याक ताची मजुरी फावो। देखून घरां मेजी नाकात। खंयच्याय शहरांत तुमी रिक्षात आनी लोक तुमकां येवकार दीत जाल्यार ताणें कितें वाडलां तें जेवा। थंय आसलेल्या पिडेस्तांक गूण करा। देवाचें राज तुमकां लागीं पावलां म्हूण तांकां सांगा। पूण खंयच्याय शहरांत तुमी गेल्ले वेळार लोक तुमकां येवकार दिना जायत जाल्यार तांच्या रस्त्यांनी वचोन अशें म्हणा आमच्या पांयांक लागलेली तुमच्या शहराची दूळ सयत तुमच्या विरोध साक्षेक आमी पापडतां। तरी पूण देवाचें राज तुमकां लागीं पावलां म्हूण मात्र जाणा जाया। हांव तुमकां सांगतां जडतेच्या दिसा सोदोमाक मेळची आसा ती काकुळती त्या शहराक मेळची ना। देवाचे उतर हे वाकली तुका क्रिस्ता। जेजू क्रिस्ता थंय म्हज्या मोगाच्या पावनो आनी भयणीनो अभिवृद्धी जाल्ल्या संवसारांत आमी सक्कडी जियेतांव। हरियेका दिसा हरियेका घडये म्हणले बरी संवसारांत मस्त बदलावण जाते आसा आनी जावंकी आसा। आनी अशें आसतना ह्या दिसांनी आमी सुलाबायेची वाट सुलाबायेची वाट आमी सक्कडी सोदतांव। पोरमंती बेस्त जालें भुरग्यांक खूब दिल्लो त्या दीस। हांवें एका भुरग्या कडेन विचारलें खूब कितें हाडून आयलें म्हणून। खूब कोण सापसो आनी ज्यूस दिल्या बरो आहलो म्हणालो। म्हळ्यार आमची परिस्थिती भुरग्यांतावन वडिलांतावन प्रायवंता पर्यंत तितल्या वरेक पावल्या की सक्कडी सुलाबन जायचें बसुल्ले कडेन पुराय यायचें। आनी अशें म्हणटाना एका वाटेर हें बरें पूण आनी एका वाटेन आमींत संवसारांत कश्ट चड आयल्यात आनी वाडयल्यात हाका कारण आमीच म्हणलें आयची देवस्तुती आमकां कळीत करता। आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें आयच्या पयल्या वाचपांत जॉब ह्या दिसांनी जॉबाचें पत्र तें बरें कर्ण आमी समजल्यार आत्म्याचें कश्ट कुडीचें कश्ट आनी ह्या कश्टा वेळार ते मनीस कसो उलयता आनी देव कशी जाप दिता म्हणलें सारकें समजता। आनी ते कश्ट जेजू क्रिस्ताच्या कश्टांक लक्ती कर्ण आमचे कश्ट उणें करियेत म्हणलें आयच्या पयल्या वाचपांत कळटा। आयच्या पयल्या वाचपांत ह्या भुरग्यां बरी आनी आमच्या बरी जोबी म्हणालो पयल्यांच्या दिसांनी ताणें म्हणलें आसा देव ना देवान म्हाका सोंड घाला
देव कित्याक अशें करता म्हूण मस्तो तो पुरपुरलोलो. ताची बायल, ताची भुरगीं, ताचे इश्ट सगळीं पयस केल्ले. हे मनशाच्या अस्कताये वरवीं ताणें दिल्ली ती जाप जावन आसा. आज तो अन्य रितीन जाप दिता. मनशाच्या अस्कताये वरवीं जाप दिवन दिवन पुरो जालें आनी आज तो म्हणटा इल्लीं बरवशाचीं आनी बवर्थाचीं उतरां. तो म्हणटा हें म्हाका कश्ट आयल्यात जाल्यार हांव इतलें वळवळटां इतल्या दिसांनी जाल्यार हें कंडी जावन देवाच्या हातांत म्हाका मारलां. म्हणून मनशाच्या अस्कतकायेन परत्यान तो सांगता सुरवेर हें देवानच देवान दिल्या मात्र इतलें लांब कश्ट येवचें ना जाल्यार जायनात म्हणून. पूण आनी कडेन तो मुखार वेताना म्हणटा सोडवण दारजिवांत आसा म्हणलें हांव जाणा ही म्हजी खात म्हजी कूड पुरा कश्टांनी नासोंक पुरो. पूण म्हजो आत्म आनी मुखले दीस चड बरें आसतले देखून हांव हें सोंसता म्हणलें तो म्हणटा. आज आमी तें दुसरी संगत स्पश्ट रितीन हांवें आनी तुमी काणगे जयी कित्याक आमचो सोडवणदार जिवांत आसा. आमचो देव रसलोलो तो पोसता तो आमच्या मदें आसा. तो आमकां कश्टूंक दिना पूण कश्ट आमच्या जिवितांत आमी आदारल्ल्या पातकाच्या माफीचो आनी आमच्या इंग्लिशांत आमी म्हणटा प्युरिफिकेशन ऑफ आवर लायफ द सफरिंग्स हेल्प्स अस टू प्युरिफाय आवर सेल्स. म्हळ्यार हे सर कश्ट आमच्या जिवितांत समाधान हाडूंक कुमो करतात. केदाळा केदाळा आमी देवाक सवालां घालनासतना देवाक समर्पण करून आमी मुखार वेतांव जाल्यार आनी इल्लेशें स्वस्तांव जाल्यार आमकां बरेंपण मेळटा म्हणलें आयच्या पयलें वासाप दाखोवन दिता. तें जावन आसा समाधान. आनी आयच्या सुवार्थेंत आमी आयकलें जेजू समाधान हाडून आयिल्लो आनी तेंचो समाधान सगळ्या कुटुंबांनी सगळ्या जिवी लोकांच्या जिवितांत दिवच्या खातीर दोगां दोगां शिसांक दुसऱ्या कडेन धाडटना थोडे निर्देशांना सुचनां दिता आनी ती सुचनां आमी आयकलीं. तो म्हणटा कुटुंबांत समाधान हे जें जाल्यार तें समाधान हांवें हाडिल्लें तुमी वचोन तांकां दिजय. ही जबाबदारी तुमची म्हणून तो 72 जाणांक तातूंत काजारी आसले अंकवारी आसले तरणाटे आसले प्रायवंती आसले हांगासर तांच्या बेसा प्रमाणे तो दोगांक जबाबदारी दिता आनी तो म्हणटा. आनी समाधान दिवच्या ह्या मिशनरी कामांत ह्या मिसां वावरांत तुमी थंयसर तो म्हणटा कितेंच व्हरून वचो जावं पुरो पोतें पयशे वस्तू जेवण ह्या विशयान कंद करून कित्याक तो म्हणटा हें काम म्हजें आनी म्हज्या नांवान तुमी करतात असलें काम तुमी करतना तुमकां गरज कितें आसा तें हांव दितां. तुमी जर ताजे विशयान चड संवसारान कंद करता जाल्यार हें समाधान येवंक साध्य ना म्हणलो उद्देश सोम्यासो आनी तो जावन आसा भावार्थ. आनी तेंय तो म्हणटा तुमकां सगळीं स्वागत करनात थोडे स्विकार करतले. कोण स्विकार करतात तांकां दिया, कोण स्विकार करनात तांकां समजणी दिया. पूण मागीरय स्विकार करनात सोडून सोडा दुसरीं जाणां आसात तांकां दिया कित्याक म्हजे मिसांव रावय नाकात आनी ते रावना म्हणून न्ही तो तांकां सांगता आनी शिस्त तशेंत करतात. आनी हांगासर स्पश्ट आसा तें समाधान देवातावन मात्र येता संवसारातावन येना म्हणून. तर आमकां संदेश कितें मोगाच्या भावनांनी भिणीनो जोबान संवसारातावन समाधान येता म्हूण पयलें चिंतलें पूण तें जावंक ना. आब्रामांनी तशेंत चिंतलें तशें जावंक ना. केदाळा देवाचेर आब्रामान भावार्थ दवरलो ताका समाधान मेळ्ळें. ताजो पूत वांचलो आनी ताजी संतत मळबाच्या नखेत्रा भरी दर्याच्या वेळेच्या रेवे भरी ती वाडली आनी भावार्थाचो बापूय जालो. थंयसर विविध प्रवादी आमी पळयतां तांणी पयलें चिंतलें जेरेमियांनी जशें चिंतलें संवसारातावन समाधान येता हें कळलें कोणें करचें देवा तुवें म्हाका बुलयलोय हें तुवें सांगचें बेश्टें. पूण हे कडेन तो म्हणलो पूण भितरल्यान म्हजें काळीज जळटा म्हज्या देवा खातीर तें अत्रे गूण आसा आनी आज जोबी तेंस म्हणटा जाल्यार
रियेकले मागीर देवा लागीं पाटी येतात, संवसारांत धांवतात, पडतात, परत्यान देवा लागीं येतात. आनी ते म्हणटात खरें समाधान ह्या देवातय, मात्र कश्ट मनशा वरवीं, मनशाच्या पातका वरवीं आनी देंवसाराच्या मोसा वरवीं येवचें. देव कश्ट दिना म्हूण ते परगट करतात. आनी तेंचो जेजू आज म्हणटा, म्हजें समाधान हांव तुमकां दितां, संवसार तुमकां आसले समाधान दिवंक शकना. देखून हें तुमी समाधान म्हजे थावनूच घेसई. आनी सांव पावली म्हणटा संवसार तुमकां पोसयता, संवसारांत हें मेळना, संवसार तात्कालीक चार दिसांचो म्हूण सांव पावल सांगता. सांत आगोस्तीन तो दावलो सगळ्यांनी समाधान खाणगे जाय जाय, म्हाका समाधान मेळटा. पुरा रितीचीं पातकां ताणें केलीं, अकरेक ताकाय भोगलें, हें प्रयोजन ना. म्हजो देवूस म्हाका समाधान दिवचो, ताजी जिणींच ताणें बदलिली. पयल्यांचें सगळीं सांडलें आनी देवाक कालतो जालो आनी म्हणालो, थंयसर हांव सोम्यासो साकोरू, म्हजे सांगात देव वस्ती करता. आनी थंय ताका समाधान भोगलें. अशें मस्त सांत भोगतूय आमकां सांगतात. माझार तेरेजाय आमकां सांगता हें समाधान संवसारांत मेळना, तरी आमकां जायते पटी हें समजना. कुटुंबांत आमकां संदेश कितें? आज आमकां मस्त कश्ट येतात. आमी इतलें बरें करून सकाळीं उठतांव, मागणें करतांव, मिसाक येतांव, नोवेना करतांव, रेतिरो करतांव, धान धर्म करतांव, आनी बरें केल्ल्यांक कश्ट वयर कश्ट येवचें चड. ते कोण पळय मिसाक येनात, कुमसार जायनात, आमकां भक्तां जावं पुरो दिसता तांकां. आनी ते पळय कितले बरें करून वयर येतात, तांकां हे कश्ट काडीचें म्हणून नात, पूण ती सूख ते बरें जायनात. एका प्रायेक येताना, एका हंताक येताना ते कश्ट जातात. उपरांत तांकां फाटी येवंक कश्ट, उपरांत तांकां फाटी येवंक कश्ट. देखून हांवें केदाळे म्हणचें आसा, आमी कितले दीस हांगासर आसांव आनी जियेतांव, तितले दीस सोम्या खातीर आमी जियेल्यार, भितर आमचे ते एक अंतस्करण आसा तो ताळो आयकून जियेल्यार, कश्ट येतानाय देव आमकां सोंड घालना म्हणलो अनभोग जाता. देखून कश्ट येताना देव आमकां सोंड घालिना म्हणलो अनभोग जाता. देखून आज सोमी आमकां आपयता, तूं एक पती आनी पतीण जाल्यार तुका हांव मिसावाक तुज्या कुटुंबांत धाडटा, तूं भुरगीं जाल्यार तुज्या कुटुंबांत आनी इस्कॉलांत हांव धाडटा, तूं वावराडी जाल्यार तुज्या वावराच्या जाग्यार, जावं पुरो आंगडी, जावं पुरो दफ्ताराक, जावं पुरो शेतां भाटाक, तूं क्रिस्तांव जावन खंय वेताय गी थंयसर समाधान ओंपूंक प्रयत्न कर. देंवसाराचें बी ओंपूंक प्रयत्न करनाका. झगडें करचें आनी थंयसर अनेकल्याक शिरकोन घालचें, सांपडावन घालचें, सकयल घालचें काम करनाका, कित्याक तें सैतानाचें काम. तूं समाधानाचें बी ओंपूंक प्रयत्न कर. म्हणजे आनी एकलो कश्ट येता जाल्यार ताका कांय पूण इल्ली कुमो करूंक जाता गे पळय. आनी एकलो एक सोरो आसा जाल्यार कांय दोन शब्द ताचे कडेन आज उलोवंक, बिजी आसूं पुरो तुज्या कामान, पांच मिनटां ताच्या सांगाता करसूंक. घरांत एकलो प्रायवंत या प्रायवंत आसा जाल्यार तिच्या सांगाता ताच्या सांगाता हे पांच मिनटां करसूंक. आनी कांय करूंक जायना जाल्यार संजेच्या मागण्यांत एक पांच मिनटां सर्तीक त्या लोकां खातीर मागोंक तूं वेळ करशीस जाल्यार सोमी म्हणटा वावराडी थोडेस, वावराडी थोडेस आसात. आज तुमी वावराडी जाय जय आनी समाधानाचें बी आमच्या कामांत मेतेर जाय जय. सगळें सुलाभायर मेळोंक कोणूच अत्र घेनाकात, राखे नाकात, कित्याक ती रुंद वाट ती नासाक व्हरता. अशी दरवाट्यांतल्यान भितर सरोंक सुमी आमकां आपयता. कश्टांची वाट खूब आसो रोस येजे जाल्यार खूब गाण्यांत घालीचे, तो पिळीचे आनी तें उडयचे. त्या दळा मात्र थंयसर रूस आसा. गुलोब जाणान सोबीत उरा जे जाल्यार ताका कांटे आसचेच ना जाल्यार तो गुलोब सोबीत जावंक आनी सगळ्यांक आकर्शीत करूंक शकना. देखून आमकां जिवितांत आमीच जावन कश्ट काण कश्ट जाता आनी हेर रितीनी कश्ट जाता जाल्यार सोमी आमच्या सांगात आसा म्हणलें, स्पश्ट आमकां जाता म्हणलें आयची सुवार्ता सांगता. तर भावांनो आनी भयणीनो, जेजून आमकां सोडवण दिजे जाल्यार तो कश्टालो म्हणलें उडास दवरया. कुर्सार ताणें सगळ्यांक कोणाक मेळनातले कश्ट ताका मेळ्ळ्यात. ताणें बापा तुज्या हातीन ह्या लोकांक हांव समर्पिता, ह्या कश्टांत तांकां सुटका दी म्हणल्या खातीर जिवनपण मेळ्ळें. केदळां आमी तशें जाता, म्हाका आनी तुमकां जिवनपण, आत्म्याचें जिवनपण आमकां मेळटा खंडीत. आनी आमच्या कश्टान आमचे मदें आमचो जेजू खरोच आजार आसा म्हणलें समजूंक समजता आसतना ह्या मिसा वाडार त्या जेजू लागीं म्हणया, सोमया म्हाका
तुझ्या समाधानाचे हातेर आसतां तूं कर म्हज्या सांगाता तूं राव म्हूण आमी मागया आमेन. म्हज्या पावानो आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्पद्वेतारा देवा बापाक मानवंदी म्हूण तुमी मागात. प्रितीच्या बापा भगवान फ्रांसिसान जेजूच्या खुर्सा कथकथीत मोगान वेंग मारली, त्याच खुर्सा सगूड संभ्रमून आमी तुका ही देणी भेटयता आनी आमची काळजां मोगान लासून आमच्या दिसपट्ट जिणयेक कुर्साक वेंग मारूंक आमकां बळ दी म्हूण मागता हांव. त्यास तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन. सर्वेस पर तुमचे सोवे आसू. तुमच्या सोवे आसू. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस पुरात उभारता. सर्वेस पराक आमच्या देवाक दीन वासूया. ओयश्यामी करू फावो. सर्वेस परा पवित्र बापा सर्पद्वेदार आनी सस्नाच्या देवा सरकाळी आनी सरतई जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दीन वासूंक फावो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो श्रेश्ठ शगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपसून हर एका काळार तुजी पवीत सभा नव्या पळान सुफळ करताय. तुज्या विश्वासी मोगाची तूं तांकां साक्षी करताय. तुज्या सोडवणेचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्यां मुखार सदांच आसा. आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 परतू बापा करस तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमय जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण ससूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनू वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी ताणें म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दीन वासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी ताणें म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सास्नीक खरारचें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमच्या पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडा साकारात. भावार्था सगूट परगटूया. जिजू मेलो जिजू जीवन सला. जिजू नो याने तोलो. जिजू मेलो जिजू जीवन सला. जिजू नो याने तोलो.
बापा जेजूच्या मरणासो आणि पुनर्जीवनपणासो आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि वो जिवितासो उंडो आणि सर्वणची कालस तुका समर्पित हा तुझे मुखार येऊक आणि तुझी सेवा करूक आमकां फावो केलें देखून आम्ही तुका दिन वाचता आणि जेजूची कूड निरगस सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्रत्मेवर एकठांय कर म्हण आम्ही नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा अख्या पृथ्वीमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा पीटर पावल आमच्या गोवडी बापा आणि सगळे यास सखी वर्गा बराबर तिका प्रिती मगांत वाडय पुनर्जीवनपणासो पूर्व सदरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कर तांकां तुज्या इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखा मोळ पुळे फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आम्ही मागता आमच्या तेसांव पसत आता मागया हांव कुंवार मरिये देवाचे मये सांगाती सांजूजे तिचो भोव निश्कळपती संगी भाग्यवंत धर्मदूतां आनी सरकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगात तुजी महिमा गावक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजूता पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन आमच्या सोमियान शिकयल्या मागण्यांत शांती समाधान एकवट बोक्सणे आटापण आसा आनी हे मागणे सकडांनी एक जावच्या खातीर ताणें शिकयल्ले आसा देखून आम्ही आमच्या सर लोकांनी आणि विशेष करून क्रिस्तांव कुटुंबान एक जावच्या पसत आतां मागया आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जाव तुझे राज आमकां येव तुजी खुशी सरगार जाता तुजित संवसारांत जाव आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आम्ही आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडो दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतलें तूं आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत स्वस्थकाय तूं आमकां दी सर्गींचें बाग आनी आमच्या सदंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणे बुरभुशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उधार काकुळटीन सर पातकांतले सुटय आनी सरा कांदांतली वाटय समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां हांव शांती दवरतां म्हजी शांती हांव तुमकां दितां आज आमच्या पातकांचेर न्हय तुज्या पवित्र सभेच्या तुका मेळोवंक आयल्या ह्या लोकांच्या भावार्थाचेर तुजी दया आड दिश्ट घाल आनी तुज्या खुशा प्रमाणे तांकां तूं शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना समयाची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं तुमच्या सोवे आसूं एकामेकाक पळोवन संतोशान शांती दिया देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले काकूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी पळया हो जेजू क्रिस्त आमचो सोडवणदार ही देवाची शेळी समाधान हाडटा ती आमचे पाप कान उडयता ती ह्या शिळयेच्या जेवणाक पयल्यांत आमी सुभाग
प्रार्थुयां सर्वेस्वर आमच्या मोगाळा बापा जेजूचे जिवीत संपूर्णयान आपले करून भगवान फ्रांसिस क्रिस्ती जिणयेचे नाव सरणेन बलिश्टादार जावंक पावलो. ह्या पवी संस्कारा वरवीं आमचे जिवीत शुभ वर्तमानाच्या शिकवण्या प्रमाणे मांडून हाडून आमी आमच्या पेल्याक जेजूच्या जिवीताचो वारसो जावंक पावो. क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आशीर्वाद घालूं. वसून यात क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान परगटूंक तुमकां धाडटां. बाळका जेजूचे नवें मनशांच्या भुरग्यां संगात रावूं सो म्हजो संतोश म्हणटा सोमी. जेजू मनशांचो येस जावन जियेलो सर तरांच्या गरजांनी तो मनशां पावलो. पिडा गुणकन दैवीक वयस म्हणले नांव ताका फावसलें. नेणेऱ्यान शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांव वाडलो. आतांच्या पवित्र बाळपणांत हांव मनशां तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. प्रागसो जेजू बाळोक म्हणटा कितलो सर तूं म्हाका मान करताय तितले सर हांव तुका आशिर्वाद दिता. आमची सगळी मागणी ह्या घडये बाळू जेजू समोर आमी दवरया. बाळू जेजू तुजेर बरवसो धरून आमी हांगासर आसा. आमची सगळी मागणी ह्या घडये तुका आमी भेटयता. जायत्य भक्तिकांनी तांचे ते सभा हांगासर अल्तारी मुखार भेटयल्यान जायत्यांनी सोमया तांचे पासून मागूंक विनंती केल्या. त्या सगळ्या भक्तिकांचो आमी उडास करता. तांची मागणी तांचे इरादे ह्या घडये तुजे समोर आमी दवरता. बाळू जेजू सगळ्या भुरग्यां पासून आमी मागता. तांचो फुडार तूं आशिर्वादीत कर. सर्व युवा जणां पासून आमी मागता. साहित्य युवा जणांनी सुम्या तांचे पासून मागूंक विनंती केल्या. त्या सगळ्या युवा जणांक तुज्या आशिर्वादांनी भर. सर्व काजारी जोड्यां पासून आमी मागता. प्रत्येक जावन जायत्या काजारी जोड्यांनी भुरग्यांचे देणे फावो जावचे खातीर मागूंक विनंती केल्या. तांचे पासून आमी मागता. तशेंच ज्या काजारी जोड्यांत ते माणस ताप आसा बेसाराय आसा ल्हान ल्हान कारणाक लागून एकामेका तोंड पयस वचूंक चिंतून आसात तांकां सोमया परत मोगांत एक कर. सगळ्या कुटुंबां पासून आमी मागता. ज्या कुटुंबांनी बेजाराय आसा ना समाधान आसा वांटे फांटे आसात झगडे आसा संप्रो वायट सोबयां द्वारे आमाल पियोना द्वारे कुटुंबांनी बेजाराय ना समाधान आसा जाल्यार त्या कुटुंबांक समाधान दी सोमया. तशेंच सर पिडेस्तां पासून आमी मागता. विविध पिडे शिडे वरवीं जायते जाणां कश्टतात जेसू जायत्यांनी मागूंक विनंती केल्या. कॅन्सराच्या पिडे वरवीं जायते जाणां बाळू जेसू कश्टून आसात सोमया तूं तांकां आपूण गुण कर जेसू गुण कर म्हूण मागता. तशेंच क्लियोन म्हणलो एकलो तरणाटो एक्सिडेंट जावन कश्टून आसा ताचे पासून मागूंक विनंती केल्या. त्या तरणाट्या पासून आमी मागता. तशेंच जायती जाणां भुरगीं पिडेस्त आसा सोमया त्या भुरग्यांकय तूं आपूण गुण कर म्हूण मागता. बाळू जेजू जायत्यांक आमच्या मागण्याचो आदार आमी बसयला. जायत्यां पासून आमी मागता म्हूण सांगला. थोड्यांचें नांव आमी विसरल्यां सोंपरो त्या सोमेस्त पासून ह्या घडये बाळू जेजू तुजे लागीं आमी मागता. तांकां सोमेस्ता तूं आशिर्वादीत कर. तशेंच थोड्यांनी बरें काम मेळचे खातीर विजा मेळचे खातीर बरी सहरीक मेळचे खातीर जेजू तुजे लागीं विनंती केल्या. आनी थोड्यांनी तांच्या बिजनेसांत जायते लॉस जावन आसा तें बऱ्या तरेन जावचे खातीर जेजू तुजे लागीं विनंती केल्या. तांचे बिजनेसान तांकां वयर येवंक तुजो आदार दी जेजू. तशेंच थोड्यांनी आपणाच्या वायट सुवयांचेर जैत वरूंक बोळ मागलां सुम्या तांच्या आदाराक तूं पाव जेजू. हांगासर ह्या पुणशेतांत तुज्या आशिर्वादा मागूंक तुमच्या हर एक भक्तिका क्रिस्तांव तशेंच अक्रिस्तांवांक सुम्या तुज्या मोगान तूं सांबाळ. तांकां राखण व्हर जेजू सांबाळून व्हर जेजू.
अशें सी आपूण शेताक आदार दिवच्या, सेवा दिवच्या, हर एकल्या की तुज्या आशिर्वादांनी भरसोम्या. हांगासर आयच्या दिसा मिसचें बलिदान भेटयल्या बाब विजय, ताचे पासून ते आमी मागता, तांच्या इराद्या पासून आमी मागता सोम्या, तुज्या आशिर्वादांनी तूं तांकां बर. आमची सगळी मागणी तुका भेटयता आनी सांगता आमी मागता. ये भगवान जेसू बाळका, तुजी सर पदवी अशा पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उकलोलो आसता. तुका पातयेन उलो मारतल्या सकटांक दय नायक आनी तुज्या बेसांवांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवीस जावं, तुजे रासम कायव, तुजे खुशी सगळ जाता तशी संवसारांत जावं. आनी देवासो पूत मोडिसलो नमाण मरी कुर्पेन भरलेले सुमी तुजे संगता श्रेम भितर तूं सदीम आनी सदीम फावचे खुशी एन जेसू. भाऊ बिनीनो, आमचे दोळे आमी दंभ्या. हो श्लोक म्हणटाना एक वर्त मिस्तेर हांवें निळटा. देवान मनीस जावचे आनी आमचे संगी रावचे. इमॅन्युएल, देव आमचे सांगता. त्या सुम्यासो सांगात आमचे लागी आमचे थंय आमी बोगया. आनी देवासो पूत मोडे चलो. आनी देवासो पूत मोडे चलो. आनी देवासो पूत मोडे चलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जेसू बाळका, आमचे बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जेसू बाळका, आमचे बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जेसू बाळका, आमचे बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. जेसू बाळका, आमचे जिवीत तुज्या हातांनी आमी समर्पिता आनी सांगता आमी मागता. ये अजापांच्या जेसू बाळका, आमच्या बेजार काळजांचेर ये काकुळदीची दिस्ट घाल म्हूण तुजे मुखार सरपण आमी मागता. तुजे इतले बिरमोतीन बरोवले मोवाळ काळीस आमची मागणी स्विकार सुंदी आनी इतले अत्रेगाण मागची कुर्पा आमकां दिवन दी. काड आमचे सर कश्ट आनी निरासपण तुजी कुमक आनी भुसावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्रात्म्या सांगाता आमी तुका वर्णूच्या सदां सर्वदा. आमेन. बाळो जेजू, तुवें फाव केल्ल्या सर उपकारांक आमी तुका अर्घां दिता. जायत्य भक्तिकांनी हांगासर येवन अर्घां दिल्यान काणेक भेटयल्या आनी जायत्यांनी तांच्या जिवितांत केल्ल्या उपकारांक सोमया तुका अर्घां दिल्यान. त्या सगळ भक्तिकां बराबर आमी दिनवासी काळ जाण सांगता मागता. ये भोव उदार बाळो जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटा. तुवें आमकां दय केल्या येद्या वडा उपकारां खातीर आमची अर्घां भेटोवंक आमी आयल्या. तुज्यो काकुळती आमी वर्णी केल्या. तूं जावन आसा आमचो देव, रसनारायणी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेनी तुजेर आमी दवरता. तुज्या अजापांची माझी मरिफात तुजी भक्त सगळ्यान विस्तारून दी. सर लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजे कळनांतली देवीक मजा जोडून दी. सर स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळका जेजू. सोमी जेजू क्रिस्त, तुमचे सोबे रावो, तुमचे संरक्षण करूं, तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां तो सांबाळूं. तुमच्या मुखल्यान तो रावो, तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या फाटल्यान तो रावो, तुमकां राखूं. तुमचे वयर तो रावो, तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्रात्म्या सोवें चियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. मोगाळ भाऊ भयणीनो, ह्या पूर्ण थळार आमी आसा. त्या जेजू बाळकाच्या आशिर्वादां ह्या घडये सगळ भुरग्यां पासून मागचे खातीर आमचे हात, दोनूय हात आमच्या काळजाचे दवरया, दोळे दामप्या. ह्या घडये ज्या भुरग्यां पासून मागूंक तुमी खुशी व्हरता त्या भुरग्यांक सुम्या समर्पया. तशेंच हांगासर थोडी नेणती भुरगीं आसा, तांचे पासून ती आमी मागया. जायतीं भुरगीं हांगासर जेजू बाळकाची आशिर्वादां मागूंक आयल्यान, साहित्य रजेच्या दिसांनी येवन हांगासर जेजू बाळकाच्या आशिर्वादा मागून गेल्या. तांच्या पैकी जायत्य भुरग्यांक सुमयान आशिर्वादीत केल्या. थोड्या भुरग्यांक बरी भलायकी दिल्या, थोड्या भुरग्यांक तांच्या शिकपांत जैत दिला. ह्या खातीर बाळो जेजूक अर्घां दिव्या. सांगतच ज्या भुरग्यां पासून मागूंक हांगासर तूं उबी आसाय बाबा भयणी, त्या भुरग्यां पासून मागा. दोळे धांपून सांप्रो तुमच्या कुटुंबांत, तुमच्या शेजारा वा तुमच्याच सैऱ्या धैऱ्या मध्ये भुरगीं आसा, तांच्या पासून मागूंक खुशी व्हरतात त्या भुरग्यांक सुमया समर्पया.
प्रति जाऊँ जैत पिड़ेस्त भूगें आसा तो भूगें पसंद हमें मागया बाड़ो जेसो हा घड़िए सकट भूगें तुका समर्पित हूँ प्रतीक जाऊँ जी को अस्कत भूगें आसा जाऊँ पर कुड़ीन अस्कत आसा थोड़ी भूगी मोतीन अस्कत सोमया थोड़े भूगें शिकों कष्ट जता थोड़े भूगें थी वाइट सवयो आसा थोड़े भूगें थी भें खाऊचे हट आसा सोमया ते सकट भूगें येजू हा कड़े तुका समर्पित हाँ क्या दिशा सोमिया तुवें सकट भूगें आरवन आशीर्वादित तशेंच सोमिया हा कड़े ज्या भूगें तुका समर्पण आसा ते सकट भूगें तू आशीर्वादित कर जेसो जर भूगें थी कसली अस्कत कहीं आसा जैसे सोमिया हा कड़े तू तंका आपूण गुण कर तुझा दैवीक सत्तेन तू तंका भर सोमिया कि उणेपण सोलवणी हा भूगें दोशिना जाऊँ दी जेसो खंस वाइट सोबेक वाइट संतेक दुष्ट गाय ती वक जाना जाऊँ दी बका तुझा आशीर्वादाने तुझे पैत कुरपेण सोमिया हि भूगी वाढ़ दी जेसो सक्ट भूगें तू आशीर्वादित कर प्रतीक जाऊन सोमिया जी भूगें वाइट इश्टा खातीक वाइट सवयक वाइटा बुलवण्यांक वळख जाल्या त्या भुरग्यांक सोमया ताचे तोंड भायर येवंक तुजो आदार दिजेसो थोडी भुरगीं अश्लील पिंतुरां पळोवन शा त्या सवयांक वळख जाल्यात आनी थोडीं भुरगीं ल्हान प्रायरच सोमया वाइट इश्ट गतीक पळोवंक जावन वाट चुकोवन आसा त्या भुरग्यांक सारकी वाट दाखय जेसो थोड्या भुरग्यांक ती भें कितेंच करूंक तांकां मोडना तसल्या भुरग्यांक सोमया धैर्य दे थोड्या भुरग्यांक निराशा खंयच्यान ती निराशा जिवचें नाका म्हणलें बोगाप ल्हान भुरग्यां थंय आसा जेसो तसल्या भुरग्यांक बरवसो दी सोमया धैर्य दी जेसो सांगत आस सोमया जायती भुरगीं तांच्या शिकपाक जैत व्हरूंक आशेतात त्या सगळ्या भुरग्यांचे शिकप तूं आशिर्वादीत कर जेसो ह्या दिसांनी थोड्या भुरग्यांक परिक्षा आसा तशेंच इतर चटवडक्यो आसात जेसो तांची परिक्षा तांचे चटवडक्यो सगळ तूं आशिर्वादीत कर जेसो सगळ्या भुरग्यांक सोमया तूं जैते वन कर ह्या संवसारांत भूसभाट जावंक तूं तांकां आदार दी जेसो खंयचीच भुरगीं वायट वाट चुकोवन वायट वाटेक वसना जावं दी बघार सोमया भवार्थांत तीर्थ जावन शिगूण आनी वाडोवन तांच्या कुटुंबाचो अलंकार जावं पवी सभेचो अलंकार जावंक जेजू तुमस ते सगळ भुरग्यांक आशिर्वादीत कर जेजू सांगत आस आमी मागता प्रत्येक जावं जी भुरगीं पिडेस्त जावन आस्पत्रीन आसात कश्टन आसा जेजू तूं तांकां आपूण गूण कर सोमिया सांगत जायती काजारी जोडी भुरग्यांचे देणे आशेतात जेसो त्या काजारी जोड्यांक भुरग्यांचे देणे फावो कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता सोमिया अजापानी म्हणल्या बरी काजर जावन 10 वर्सां उपरांत 15 वर्सां उपरांत हांगासर येवन मागल्या जायते काजारी जोड्यांक तुवें भुरग्यांचे देणे दिला हांवें सोमिया त्याच बरोबर आमी मागता जी काजारी जोडी भुरग्यांचे देणे आशेतात तांकां भुरग्यांचे देणे फावो कर जेसो ह्या सगळ भुरग्यां पासून आमी मागता आनी हे मागणें तुका उबारता आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवीस जावं तुजें राज सुमकाय तुजे खुशी सगळ जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आजम कांदी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या मुक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां देवा सर्वीस परा मोगा सागरवा भुरग्यांच्या तोंडांतल्यान तुज्या नांवाक तुजी तुवें वाकडणी मेळ्ळे अशी केले पवी सभा भवार्थान तुजे जतनायक ओपण दिता ह्या तुज्या भुरग्यांचेर बळेपणान नदर घाल आनी ओंकारितान जल्मल्ल्या तुज्या पुतान भुरग्यांक कुशेन वेंगेन घेवन आशिर्वाद दिलो आनी सगळ्यांक ती आदर्श कशें दिले तशेंच बापा हांगासरच्या भुरग्यांचेर आनी तशेंच ज्या भुरग्यां पासून आमी मागलें तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल ती वाडत वेताना मनशाचे साली बोली वरवीं पवित्रत्मेच्या बळान संवसारांत क्रिस्तचे साक्षी जावं तशेंच संवसाराचो उजवाड आनी पृथ्वीची मिटतें जावं क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी सर्वीस फॉर तुमचे सवे आसो सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर सगळ भुरग्यांचेर आपले आशीर्वाद घालूं आमेन दिल्याक मुस करसा कांतान सांगा एक सुपोनां आबर मांतां सगा